Running late on a Wednesday, shortcut by the freeway. Locked eyes as you passed me, two hearts on a cold street. Looking back at the same time, I feel your warmth, did you feel mine? I get the urge but I can't speak, two hearts on a cold street. I know this sounds crazy, but this could be fate. But I'm thinking maybe that you feel it too. Tell me, are you busy? And tell me you can stay, 'cause I'm thinking maybe for you I would travel to outer space, take a bullet to the heart just to keep you safe. For you, anything for you. With you, all the years just fade away, like a dream in my arms, but I'm wide awake. With you, whenever I'm with you. Ain't it funny how the time flies? Now you're here as my wife. Remember how you met me? Two hearts on a cold street, 3 kids in a big house. Can't believe we're here now. Your warmth has never left me. Two hearts on a cold street. And now it's not crazy, I told you it's fate. Remember that day as I lay here with you. So happy you weren't busy, I'm glad that you stayed. I still feel the same, yeah. For you, I would travel to outer space, take a bullet to the heart just to keep you safe. For you, anything for you. With you, all the years just fade away, like a dream in my arms, but I'm wide awake. With you, whenever I'm with you. Two hearts on a cold street, two hearts on a cold street, two hearts on a cold street, two hearts, just you and me. Now it's just you and me. For you, I would travel to outer space. With you, all the years just fade away. For you, I would travel to outer space, take a bullet to the heart just to keep you safe. For you, anything for you. With you, all the years just fade away, like a dream in my arms, but I'm wide awake. With you, whenever I'm with you. आज या घडये आमचो मोगासो जेसन मेलिटा लागीं काजराची जिणेंत संगता जियोंक तयार जाला आनी आमी ह्या संभ्रमाक देवाचे आशिर्वाद मागूंक इगर्जे मातेच्या प्रमाणे आमी थंयसर ते आसतना आमचेर तांच्या कुटुंबाचेर तांचेर स्पेशली जावन तांकां आशिर्वाद घाल. तांकांचें हें मॅट तुज्या नांवी सुफळ जावन संतोश भरीत जिणे जिवन सुशेगाद आनी तांचे दीस मोगान आनी माया मोगान मुंडरसून व्हरूंक तांकां कुमोग कर. देव जावन आसा मोग आनी होस्सू मोग तांचे मदें सदांच रुता जावं. Cristo somos locos, do atapso, visram cornam zaito mi.
संगी मेळून आमच्या ह्या भावाचेर आनी मेलिटाचेर आनी तांच्या घराण्यांचेर तांच्या मोगाच्या आवय बापायंचेर सैर्या देरांचेर तुजे बेसांव घाल आनी आमचें हें पॉयंट आनी आमचो संभ्रम बऱ्या तरेन जावन संतोशान आमी फाटीं येवंक आमकां कुमोग कर. तूं काळजाच्या गोंड्या म्हज्या नामांत तुका परवशांच्या माय मोयाचे दोलो प्राणे चेडा तुज्या लागता माये माय मोयाचे दोलो प्राणे चेडा तुज्या लागता माये मोगा खुदा सोळे आमकां बरे आशिर्वाद दी आमकां संत उसूचे कृपेचेर आमकां आमच्या देवा आमच्या बापाचे पुताचे पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. We prayed for blessings, we prayed for peace, comfort for family, protection while we sleep. We pray for healing, for prosperity. We pray for your mighty hand to ease our suffering. And all the while you hear each spoken need. Yet love is way too much to give us lesser things. 'Cause what if your blessings come through raindrops? What if your healing comes through tears? What if 1,000 sleepless nights are what it takes to know you're near? What if trials of this life are your mercies in disguise? We pray for wisdom, your voice to hear. And we cry in anger when we cannot feel you near. We doubt your goodness, we doubt your love, as if every promise from your word is not enough. And all the while you hear each desperate plea, and long that we'd have faith to believe. 'Cause what if your blessings come through raindrops? What if your healing comes through tears? And what if 1,000 sleepless nights are what it takes to know you're near? And what if trials of this life are your mercies in disguise? When friends betray us, when darkness seems to win, we know the pain reminds this heart that this is not our home. It's not our home.
flowers on a weekday, run a path just to let her know, just to let her know she means the world to me. Make her dinner when she's home late, pull her close when she's getting cold, just to let her know she means the world to me. Tell me, how did I ever get so lucky that she wasn't with somebody so I could have her for my own, my own, my own? Thinking, how could anyone pass the feeling of the sound of her footsteps leaving, walking all alone, alone, alone? Now she's beside me, can't stop thinking, why did you ever think to let go? Not complaining, I'm just saying, you lost his mind to hold so to the man who let her go. I'm thanking you the most, you the most. I would never wanna hurt her, I would never wanna make her cry. Now I got the chance to make it right. Oh, she would never have to ask for me to make the time to spend with her and only her. So won't you tell me, how did I ever get so lucky that she wasn't with somebody so I could have her for my own, my own, my own? Thinking, how could anyone pass the feeling of the sound of her footsteps leaving, walking all alone, alone, alone? Now she's beside me, can't stop thinking, why did you ever think to let go? Not complaining, I'm just saying, you lost his mind to hold so to the man who let her go. I'm thanking you the most, you the most. I want you to know I'm thanking you the most, you the most. Sangre ulasco, desde que tomo pasalia, अपने संगले बेजी वंशला, हम बस अधे बला के मार, उस ला सम कारी में लिया, कैसे में करो सुजी वंशला, माँगिया ये तो संसाला बशेंगर अपना संस्कृत तीस नम्बर आसमा में पाता, मैं माँ पागल मित्रा कनी को विद्रत में, मैं पागल मित्रा कनी को विद्रत में, मैं पागल मित्रा कनी को विद्रत में, ये वगैरह आमच्या पायी नाही कारण लोकांना मध्ये आलेलं कसं भेटले आमच्या बाप्पा सगळ्यांच्या तुझे नाव कोणी सांग तुझे राजम कयो तू शेसरगा जाता ते शेसमसरांचा नंबरले समजा जे सांगता स्त्री आमच्या तुझ देव आणि स्त्री पॉलिटिक्स चेंजेस बाप्पा को भी बघाल सगळ्यांच्या बापाक ह्या कुटुंबाचो जल्मोन ल्हान व्हड जावन देवग्रांतीन वाडोवन नेणटेपणांत जावन जमत्या वचोन आज द्वेसना संगी पवित्र लग्नाच्या सक्रामेंतान एकवटान वेच्या मलेटाचेर मलेटाक तुका तुज्या कृपेन तशेंच तुज्या विस्नार बेसांवांनी भर तशेंच मलेटाचें जिवन जयसना संगी बऱ्या रितीन चलोवन कुटुंबाचें सूख संतोश ताका लाभ अशें कर म्हूण मागता हांव.
या मागणी करता हांव तुज्याच पुता येजू क्रिस्ता रिफात आमेन. मोरी क्रिस्ता माये तू आमची माय सरी बोलो माता माये आम्ही तुझी गोरी तू आमची माय तू आमकां जाय तुझे सरशीं येता विघ्नां वारां सुखां दुखां माय तुजो आदार मागता विघ्नां वारां सुखां दुखां माय तुजो आदार मागता मोरये क्रिस्ता माये तू आमची माय सरी बोलो माता माये आम्ही तुझी गोरी सोवे When I am dry, you fill my cup. You
without you near me, the days would all be empty. The nights would seem so long. With you I see forever oh so clearly. I might have been in love before, but it never felt this strong. Our dreams are young and we both know they'll take us where we want to go. Hold me now, touch me now, I don't wanna live without you. Nothing's gonna change my love for you. You ought to know by now how much I love you. One thing you can't be sure of, I never ask for more than your love. Nothing's gonna change my love for you. You ought to know by now how much I love you. The one that changed my whole life through, but nothing's gonna change my love for you. If the road ahead is not so easy, our love will lead a way for us, like a guiding star. I'll be there for you if you should need me. You don't have to change a thing. I love you just the way you are. So come with me and share the view. I'll help you see forever too. Hold me now, touch me now, I don't wanna live without you. Nothing's gonna change my love for you. You ought to know by now how much I love you. One thing you can't be sure of, I never ask for more than your love. Nothing's gonna change my love for you. You ought to know by now how much I love you. The one that changed my whole life through, but nothing's gonna change my love for you. Nothing's gonna change my love for you. You ought to know by now how much I love you. The one that changed my whole life through, but nothing's gonna change my love for you. Nothing's gonna change my love for you. You ought to know by now how much I love you. One thing you can't be sure of, I never ask for more than your love. Nothing's gonna change my love for you. You ought to know by now how much I love you. The one that changed my whole life through, but nothing's gonna change my love for you. Nothing's gonna change my love for you. You ought to know by now how much I love you. One thing you can't be sure of, I never ask for more than your love. Nothing's gonna change my love. नेल्सन आणि ललिता, आज तुम्ही एकमेकांचे पती पती म्हणून स्वीकार करच्याक त्या देव मंदिरात भितर सरतात. लग्नासो पवित्र सक्रमेंत तुम्ही घेत असताना एक नव्या कुटुंब बांधूंक तुम्ही येदोस आलोचन केल्या. देवान तुमकां हांगासर आपयला. आज एकमेकाक तुम्ही दिवची भास त्या पवित्र सक्रमेंताक बुनियाद जातली. तशेंच जिवंक देव तुमकां कृपा दिवन दी म्हणून हांगा जमल्या सब याजकां आनी तुमच्या मोगाच्या कुटुंबाच्या तर्फेन आमी मागता आनी तुमकां सर बरें आशेता. त्या सगळ्याच्या नांवान त्या पवित्र टेंपलाक पवित्र बलिदानांत भेटूंक आनी सक्रमेंट घेवंक तुमकां स्वागत. Santos Forikas Alimoga Purite Kota Bhakti Nami Sanapita Devacha Mandira
तुझे नावी संगी मेळटा थंयसर हांव आसा सदा तांचे मोदेगार जेजूचे हे उतर आमकां प्रेरण दितले ताच्या नांवान आमी कितें मागता तें मेळटलें संतोष बरी काळजां आनी मोगां बरी एकवटां भक्तीन आमी सरया भितर देवाच्या मंदिरांत. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं. मोगाच्यानो आज आमी पास्का काळाच्या तिसऱ्या आयतारांत आसां. आयची देवस्तुती शिकयता की आमी जिवन जेजूचो ताळो आयकून ते परी आमचे जिणये जाळ देवयल्यार आमी यशस्वी जोडटल्या. ह्या भागी दिसा आमचो जेसन आनी भयण मलिटा लग्नाभेसांत एकवटतात. लग्न ही एक देवाचें मनशा पासत सोबीत योजन. ह्या मरिफात एक भाग्यवान कुटुंब बांदून हाडून देवाक ती महिमा दितात. तर तांचे पासत ह्या बलिदाना वेळार मागया तांची लग्न जिवीत सोबो आनी परजळोवन दी. देवाची विंसणार बेसांवां तांचे सदांच आसूं दी म्हूण मागया. जेजूचो ताळो आयकून ते परी करूंक ती पेसाडून दीत म्हूण जावं आमचे तांचे पासत मागणे. मोगाळ भाव भयणीनो, पास्काच्या काळार आमी आसां. जेजूच्या जिवनपणाचो संभ्रम आमी आचरण केला आनी आज हांगासर ह्या देव मंदिरांत जेसन आनी मलिटा तांच्या मोगाचो संभ्रम आमी चलयता. देव आपल्या मोगान तांकां सांबाळून दी आनी जे कितें लग्न जिवितांत ती आशेतात ते सक्कट देव फावो करूं दी म्हणून प्रत्येक तरान ह्या तरूण जोड्या पासत आमी सोमेस्त मागया. लग्नाचो सक्रामेंत देवान घडलो तो पवित्र आनी ह्या लग्नाच्या सक्रामेंतान भागीदार जावंक हांगासर जेसन आनी मलिटा आनी तांच्या सोबे तांच्या पासत मागोवंक आमी आसां. आमी पातकी आमी अस्कत म्हणलें सत वळखून घेवन आमच्या पातकांची आमी दूख धरया. कालत्या काळजान सांगता आमी म्हणया, हांव पातकी सर पुदेदा देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनान चिंतून तोंडां उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. होमचो अपराध, होमचो अपराध, होमचो बोड अपराध. ह्या पासत बगेन सदांच संवकार म्हळी सगळ्या देवतांक आनी भक्तां आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्पर देवा लागीं विनाती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदा देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावूं. सोमिया काकूत कर, सोमिया काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, सोमिया काकूत कर, सोमिया काकूत कर. महिमा देवा, महिमा देवा, महिमा देवा, उत्सर्गी आनी शांती ताच्या इष्टा संसारी. सर्वेस्परा देवा सर्गीच्या राया, सर्पद्वेदार देवा बापा आमी तुका
नमस्कार करता आम्ही तुका तीन वाजता तुझ्या तोर वैभवापासो आम्ही तुका वागणता सौम्या जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्याच होता सौम्या देवा देवाचे शेळये तू संसाराचे पाप काढतात आमची राखून कर तू बापाच्या उजव्या कोसलाय आमचे मागणे मानून घे कित्याक पवित्रज्ञा सांगादी देवा बापाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर लग्नाच्या सक्रमेंतात एक संवच्या या तरुण जोड्या पासोतू एक घडीभर मौनपणे आम्ही मागया. सर्वेस्पर आमच्या बापा तुझ्या पुता जेजूक तुवें पुन्हा जिवन केलोय आनी मनशाकुळाचो फुडारी आनी सडवणदार जावंक नेमलोय. सर रस्ने बराबर ताका वाखाणून ताजे कडचे पातकांचे बोगसण आनी दैवीक जिबेत घेवन उपकारी काळ जन्मरा पर्यंत ताचो पाटलाव करूंक आनी ताच्या मोगान आमच्या भाव भयणीच्या साखरेक लागूंक आमकां करपा दी. आज लग्नाच्या संस्कारांत एक करच्या जेसन आनी मालिटाचेर तुजो आशिर्वाद घाल. तुज्या कुरपेन आनी मोगान तांकां तूं सांबाळ. आमच्या सोम्या तुज्या पुताचे जो क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुज्या सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनान. धर्मदूताच्या कृत्या पुस्तकांतलें वाचप. त्या वेळी श्रेष्ठ याजकान धर्मदूताचो असो विचार केलो. त्या मनशाच्या नांवान तुमी शिकयनये म्हणून आमी तुमकां कडक ताकीद दिल्ली. पूण तुमी तुमची शिकोवण आख्ख्या जेरुजालेमांत पायस केल्या आनी त्या मनशाच्या रक्ताक आमकां जबाबदार करूंक तुमी सोदतात. तवळ पेद्रोन आनी धर्मदूतांनी जबाब दिली, आमी देवाक कालजायचे मनशाक न्ही. तुमी कुर्सार उमकळून जिवेशी मारिल्ल्या जेजूक आमच्या पुर्वजांच्या देवान जिवांत उठयला. ताच्या वरवीं इस्रायल परजेन जिणी बदलूंक आनी तांच्या पातकाचें बोगसणें जोडूंक देवान आपले पदवेन ताका मुखार आनी सोडवणदार म्हूण उंच उबारला. हे सर्व घडल्या संगतीक आमी आनी पवित्र आत्मोन सुसाक्ष. आपणाक काल जातल्या समेस्तांक देवान वचू पवित्र आत्मो दिला. तरी पूण तांणी धर्मदूतांक भितर आपोवन तांकां जेरबान मारयलें आनी जेजूचे नांवी तांणी केदींच उलयनये म्हणून ताकीद दिवन तांकां वचूंक सोडलें. पूण जेजूच्या नांवा खातीर अवमर्याद भक्तीचे भाग आपणाक मेळ्ळे म्हणून लेखून धर्मदूत संतोशान बरोवन नितीसभेतावन फाटी परतले. देवाचें उतार हें. देवाचो व्हड उपकार. आमी तुका वखणटाव सर्वेस्परा कित्याक तुवें आमकां निवारली. आमी तुका वखणटाव सर्वेस्परा कित्याक तुवें आमकां निवारली. आमी तुका
वाकंताव सर्वेस्पोरा कित्याक तुवें आमकां निवारली. आमी तुका वाकणटाव सर्वेस्पोरा कित्याक तुवें आमकां निवारली. हांव तुका वाकंता सर्वेस्पोरा कित्याक तुवें म्हाका निवारलोय. म्हज्या दुस्मनांक म्हजेशी उल्हासूंक सोडले नाय. सर्वेस्पोरा तुवें म्हजो आत्मो पातळांतलो वाटयलोय. फोंडाक वसूंक सोडिनासता नव्यान म्हाका जीव दिलोय. आमी तुका वाकणटाव सर्वेस्पोरा कित्याक तुवें आमकां निवारली. सर्वेस्पोराच्या भक्तानो ताची कीर्त गाया. ताच्या पवित्र नांवान अर्घा दिवन हरसिया. ताचो राग घडयेन निवता पूण ताची दया जिवानभर बाळता. सगळी रात जरी दुकानी काडूंक पडली तरी पांत्यार कालचान उल्हास उदेवन येता. आमी तुका वाकणटाव सर्वेस्पोरा कित्याक तुवें आमकां निवारली. आमी तुका वाकणटाव सर्वेस्पोरा कित्याक तुवें आमकां निवारली. उगडापण पुस्तकांतले वाचप. हांव जुवांव आनीकय पळोवन आसतना म्हाका आयकलो लेख मी ना तितल्या देवदूतांचो ताळो. शियेसणाचे त्या 4 जिवियांचे आनी मालगड्यांचे भोंवतणी रावन व्हडल्या ताळ्यान ते म्हणटले, जीवशी मारलेले ते शेळयेक फावो सर पदवी. तशीच ग्रेस्त काय जाणवाय बळ मान महिमा आनी स्तुती आनी सर्गी संवसारी आनी पातळी आनी दर्यांत आसलेली म्हणजे सगळे सृश्टीचीच रचना अशें म्हणटाली तें हांव आयकलो. शियासणार बसलेल्याक आनी शेळयेक जावं होगलाप मान महिमा आनी पदवी ससनाच्या ससनाक. तेदुआत त्यो 4 जिवियो आमेन म्हणून जाप दिताल्यो आनी मालगडे सरपडून नमस्कार करतले. देवाचे उतर हें. देवाचो व्हड उपकार. सर्गा संसार सोरसनार क्रिस जीवन जालो आनी आपल्या मनशा कुळाचो तो सडवणदार जालो. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं, तुमच्या सोवे आसूं. जुवांव प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. उपरांत तिबीर या सरोवराचे वेळेर जेजू परत्यान येपोटी आपल्या सिसांक दिश्टी पडलो. तें अशें घडलें. सिमोन पेद्रू, जोवळो म्हणटा तो तोमास, गलिलेयाच्या काना शाराचो नाथानायल, जेबेदेवाचे पूत,
आणि जेजूच्या सिसां भितरले एर दोग सांगाता आसले. सिमोन पेद्रोन तांकां म्हळें, हांव मासली पागोवंक वेतां. ताणी ताका म्हळें, आमी तुजे सांगाता येता. अशें भायर सरून ते दोणीर सडले. पूण ते राती तांकां कांयच मेळ्ळें ना. दीस उजवाडून येताना जेजू तडीर उबो आसलो. सिसां मात्र तो जेजू म्हणून कळ्ळें ना. इश्टानो, कांय तरी मासली पडल्या गे म्हूण तांचे लागीं तो विसारी लागलो. कांयच ना म्हणून तांणी जाप दिली, तुमचें झाड दोनीचे उजवे बगले उडोवन पळया, तुमकां मेळटली. म्हूण ताणें म्हणटास तांणी झाड उडयलें. तोळ मासली इतली पडली तांच्यान झाड ओडोवंक जालें ना. तितल्यार जेजूच्या मोगाच्या सिसान पेद्रू लागीं म्हळें, सोमीन तुजो. तो सोमी म्हूण सिमोन पेद्रोन आयकताच मासळी पाकतना काण दवरलेलें वयलें वस्तूर पेंगटाक रेवडावन ताणें सरोवराक उडी मारली. पूण हेर सीस मासल्यांनी भरलेलें झाड वडीत दोणीचेर फाटीं आयले. तडी जावन ते चड पयस नासले, सोडून दोणसी हाती भर जायत. तडीर देंवताच थंय तांणी इंगळ्यांचो उजो आनी त्या उज्यार मासली देखली आनी थंय उंडोय आसलो. जेजून तांकां सांगलें, तुमी आत्तां धरलेल्यांतली थोडी मासली हांगा हाडा. देखून सिमोन पेद्रो दोणीर सोडून जाळ तडीक ओडून हाडून आयलो. जाळांत व्हडल्यो व्हडल्यो मासल्यो आसल्यो, मेजून 153. इतली मासली आसोनी जाळ पिंजोंक नासलें. जेजून तांकां सांगलें, येया आनी जेवा. तूं कोण म्हणून ताका विचारूंक सिसां मदल्या एकल्याकय धैर्य मेळ्ळें ना. तो सोमीच म्हणून ते जाणा जाल्ले. तितल्यार जेजू फुडें सरलो आनी उंडो हातीं घेवन ताणें तांकां दिलो. तेच बरी मासली तांकां दिली. मेल्ल्यांतलो पुना जिवान जाल्ल्या उपरांत जेजू आपल्या शिश्यांक दिश्टी पडलेलो हें तिसरे फावटी. देवाचें उतर हें. जेजू क्रिस्त ती मोगाच्या भावानो आनी भयण्यानो, 3 वर्सां आदीं पेद्रू आपली मासली पाकची व्याप्त सांडून जेजू फाटल्यान गेल्लो ताच्या भावा सांगाता. 3 वर्सां जेजू सांगाता जियेलो आनी 3 वर्सांच्या आखरीक तो आतां पळयता तो कोणाचो पटलाव करून आयिल्लो की ताका क्रुसार उमकळोन जिवीशी मारला. गोवळी नासलेल्या शेळयां भाशेन तो जाल्लो, निरासी जालो. आपणाचो मुखेली ना, आपणाचो जेजू ना. देखून तो फाटीं आयलो आनी जें कितें व्याप्त तो करतालो पळय मासली पाकची, तीच मासली भागोवंक गेलो. इवांजेलिस्ट आमकां सांगता, ते राती तांकां कांयच मेळ्ळें ना. पूण ज्या घडये जेजू सकाळीं उजवाडटाना त्या तडीर आसलो, ताणें तांकां अशें मासली पागा म्हळें वा जाळ अशें देवया म्हळें. जेजूच्या उतराचेर पातून ताणें जाळ देंवयलें, जाय पुरती मासली मेळ्ळी. कितें अर्थ? पेद्रू मासली पाकच्यांत निपूण खंयच्या वेळार खंय कसली मासली मेळटा म्हणलें ती जाणवाय ताका आसली तरी सगळी रात ताका मासली मेळोंक ना. कित्याक? देवाक ताचें एक योजन आसलें आनी तें योजन जारी करच्या खातीर देव ताका कांयच मासली दिना. आनी हे रितीन पळोवचें जाल्यार सगळी रात मासली पाकतना जेजू थंय नातुरलो. जेजू ना जाल्यार मासली मेळना. सकाळीं उजवाडटाना जेजू तडीर आसलो, मासली मेळ्ळी. अर्थ, तूं खंयचेंय काम कर, तुवें जेजू सांगाता काम करीचें. जेजू सांगाता काम करिनाय तुजें जाळ रितेंत आसतलें. पूण जेजू सांगाता तूं वावरताय, तुजें जाळ बरोवन वमतलें. म्हजे विने तुमी कांयच करूंक शकनात. सांजू हांवें बरयल्या सुवातेन अध्याय 15 वाक्य 5 ती खरी. देखून आमी म्हणचें,
जेजू सांगता तो हिरो वा हिरोईन. जेजू ना जाल्यार तूं फकत झिरो. आमकां कितली जानवां आसूंक पुरो, आमी केदे व्हडले मनीस जावंक पुरो, पूण आमची कामां खंयचीय जावं दीत ती जेजू सांगता आरंभ करीजे. जेजूच्या हाताक धर तें काम करीजे. तर किर्तन 120:7 देवान राखल्या शिवाय पारेकारान राखचें व्यर्थ, देवान बिडार केल्ल्या शिवाय मनशान करचो वावरूय व्यर्थ. असलो संदेश दिवच्या ह्या दिसा जेसन आनी मलिटा तुम्ही हांगासर आयल्यात. 2 कुटुंबां जल्मोन ल्हान व्हड जाल्ली तुम्ही 2 वाटांनी सोलोवन ह्या एक देव मंदिरा मुखा भितर सरून आतां अल्तारीक तुम्ही पळोवन आसात. आनी इल्ल्या वेळान तुम्ही दोगांय एकामेका पळोवन रावतेल्यात. आनी एकामेका पळोवन रावतना एकामेका तुमचो हात दितेल्यात. एकामेका हात दिवन तुम्ही एक बासवणी करतेल्यात. आणि ते हात दिवन बासवणी करतास तुम्ही हे दोळेक भाव आणि बहिणी भाशेन म्हण आसली तुम्ही गोव आणि बायल जातेल्यात. अवंकार आसली तुम्ही काजरी जातेल्यात. सोलो आणि सली आसली तुम्ही व्हंकल आणि न्हवरो जातेल्यात. तर त्या हातांनी कितें लिपलां, त्या हातांनी कितें अजाप करता आतां हें समजोवच्या खातीर भविष्य तुमकां उडास उरच्या खातीर हांव तुमकां ल्हानशें दृश्टांत दितां. एका गांवांत 2 इश्ट आसले. इश्ट म्हणटा थोडा इश्टांचे हॉबी हव्यास सोडून एकच आसता. ह्या 2 इश्टांक बरी एक हव्यास आसलें, हॉबी आसलें चित्रकला सोडोवची. एकल्याचें नांव किंगस्टन आनी एकलें नांव ड्युअर्ट. दोगांक चित्रकला सोडोवची म्हळ्यार भारी इंट्रस्ट. तांकां सडीत शिकप करूंक जाय आसलें त्या फिल्डांत. पूण दोगांची फायनान्शियल कंडिशन मस्त पुअर, दुर्बळ ते. शिकोवंक जाय पयशे ना. अशें म्हणटाना अशें घडलें की त्या आसल्या गांवांत चित्रकला करची एक कोर्स आसलो. त्या कोर्स करूंक दोगांक वचोंक जाय आसलें. वेचें कशें दुडू ना, दुडवाची अडचणी कशें वेचें तांकां एक आलोचन येता. पळय आमकां दोगांक एक ती इंट्रस्ट, दोगांक त्या कोर्साक वचोंक जाय. आमी अशें करया, आमी एक सोडती घालया. सोडती घालून कोणाचें नांव वयर पडटा पळय ताणें कोर्स करूंक वेचें. आनी एकल्यान वच कामाक वेचें. काम करन पयशे जोडन ताचे फीज बांदचे जायत. दोगे ओपले, सोडती घाली. सोडती घालतना ड्युअर्टाचें नांव वयर पडलें. तर येदोळ ताणें सांगिल्ले प्रमाणे ड्युअर्ट कोर्स करूंक गेलो आनी किंगस्टन काम करूंक गेलो. ड्युअर्ट कोर्स करता मस्त इंट्रस्ट ताका. हांवें बरें कर शिकचे, शिकोवन जाल्लेंत हांवें म्हज्या इश्टा फाटीं कोर्स करून धाडिचे आनी हांवें काम करीचे. पळय तांचें कंडिशन अशें आसलें. देखून ड्युअर्ट मस्त इंट्रस्ट कारण बेगी नवार्थीक जायचे म्हणून बरें शिकता. इशितान किंगस्टन काम सोदून गेलो, ताका कोणेय काम दिवना. ताका हट्ट लागलें म्हज्या इश्टाक हांवें काम करन कशें म्हणी करन शिकयचें. सोदलें खंयचें कामय मेळ्ळें. निमाणें ताका एक काम मेळ्ळें, बरें काम, फातोर कातरचें. ताच्या जल्मान ताणें हातर काण घेवन फातोर कातरल्लें नात. आतां असो इश्ट शिकूंक गेला, ताका शिकयचेत आनी ताणें कंडिशन घाला हांव तुका शिकयता म्हणून. दुसरी वाट नासताना ताणें आपल्या हातांनी तें हातर काण घेवन फातोर कातरूंक सुरू केलें. फातोर कातरून कितें जमयलें पळय पयशे ते पुरा कोर्स फीज कर धाडले. तें ड्युअर्ट म्हजो इश्ट कश्ट काडटा, वावंट काडटा, म्हाका शिकयता, हांवें बरें कर शिकयचें म्हूण तो ड्रॉईंग शिकतना आमी वचता. तो ड्रॉईंग करता नवार्थीक जालो खंय. ताच्या पिंतुरांक खंय डिमांड आयलो, खंय बारी खुशी जाली ताका. हांवें वेगळी वो कोर्स आखेर करचे, फाटीं वचोचें, हांवें काम करचें, म्हज्या इश्टाक ह्या कोर्साक धाडिचें. इशीन धांवन हाका तें हातेर धरूंक जायना, हातांत खात ना, रगत येता तरी आपणाच्या इश्टा खातीर शिकयतलो म्हणलें. खंडीत धरून ताणें काम केलें निमाणें कोर्स जालो. तो आयलो फाटीं येवन पयलें ताणें केल्लें काम आपल्या इश्टाक किंगस्टन ताका शिकयलें न्ही गे, ताका वचून मेळटा आनी ताका धाडटा आनी हांव कामाक येता म्हणून पयलें वचून तो किंगस्टनाक मेळ्ळो. इश्टा तुजे दयेन हांव पळय आज नवार्थीक आर्टिस्ट जाला. तुका देव बरें करूं, तुवें म्हाका शिकयलीं, कश्ट काडली, वावंट काडली, घाम पिळ्ळोय. आतां हांव कामाक येता, तूं वच शिकोवंक. आनी त्या वेळार किंगस्टनान ताचे हात दाखयले. त्या हातांत हाडां, मांस, कात,
शिर म्हणलें नासताने रुखाच्या कुडक्या बरी ते जाल्ले आनी किंगस्टनान दोनी हात धरले अशें आनी इश्टा कडेन म्हळें इश्टा ह्या हातांनी हांवें आनी ड्रॉईंग करूंक जाता गी ह्या बोटांनी हांवें कॅनवस वा पेन्सील वा कितेंय जाय साताना धरूंक जातात गी म्हजे वरवीं जावचें ना तूं म्हाका माफ कर तुज्या एका खासदाराक एक म्हज्या हातांत एक ग्लास धरून एक भलायकी मागोवंक की म्हाका जावचें ना म्हज्या हातांत कांय रूपूत ना म्हण दोनी हात अशें धरलें दिवाटाचें काळीज तोंडाक आयलें ताका इतली दूख भोगलें गी इतलें बेजार जालें गी ताणें ते जोडलेले हात बरें करून एक पिंतूर सोडयलें तें पिंतूर हें तुमच्या घरांनी घरांनी गेल्ल्या कडेन तुमी पळयलां आसतलें असले दोन हात पळयले जाल्यार ही हात हिस्टोरिकल चारित्रीक ह्या हाता फाटल्यानली चारित्र आतां हांवें सांगिल्ली हे दोन हात पळयतना आमकां कोणाचो उडास येता हे हात सोडयलेल्या डिवॉर्टाचे तितलें मात्र की ना ह्या हातां फाटल्यान आनी दोन हात खंयचे ते हात सोडूंक कारण जाल्ल्या किंगस्टनाचे ह्या हातांनी कितें आसा ह्या हातांनी गम आसा ह्या हातांनी त्याग आसा ह्या हातांनी साक्रिफीस आसा ह्या हातांनी एकामेका खातीर केल्लें समर्पण आसा ह्या हातांनी एकामेका खातीर केल्ली भेटवणी आसा असले दोन हात आनी इल्ल्या वेळान जेसन आनी मालिटा तुमचे येतात एकामेका तुमी हात ते दितात काम करूंक आमकां दोन हात जाय पूण कुटमाजीनी बांदून हाडूंक दोन हात पावणात कुटमाजीनी बांदून हाडूंक दोन हात न्ही चार हात जायचे एक काळीज पावणा कुटमाजीनी बांदून हाडूंक एका मनाची एका काळजाची दोन काळजां जायची आज तुमी दोगांय चार हात जावन एक हात म्हणल्या भशेन दोन काळजां हांगा ताण एक काळीज म्हणल्या भशेन आसतना तुमी कुटुंबाची जिणी हांगासर परगट रितीन आरंभ करतात दोन हात असल्यार सारखे नाही ते चार जायचे ते देवाचे योजन एक काळीज असल्यार पावना ती दोन जायचे ही देवाचे योजन देखून आदी म्हाका देवान आदांक आनी एवेक रुसलेंत आदां उदगारलो ही जाल्यार म्हज्या हाडाचें हाड म्हज्या मांसाचें मांस नरातावन काडलेली नारी आनी ते चार हात एक हात जाले जेसन आनी मालिटा तुमी आज दोगांय एकामेका तुमचे उजवे हात दितात त्या हातांनी कितें आसा तुमच्या नियाळाक हांव 5 संगती दवरतां तुमच्या हातांनी आनी व्हडल्या वेळान कितें भरता घेवन पयलें तुमच्या दोनी हातांनी भरता एक सक्रामेंत संस्कार आमकां क्रिस्तांवांक सक्रामेंत मोलादीक दिरवें कुरपेची झर ती येदोळ तुमकां 4 सक्रामेंत मेळ्ळ्यात आतां 5 आज तुमी जोडटात सक्रामेंत म्हळ्यार कुरपेची झर ती कुरपेची झर येदोळ तुमकां आसा आतां फाल्यां हांव आसता तुमी काजराची जिणी जियेताना तुमचेच तांकां जियोंक कश्ट तुमकां देखून जेजू क्रिस्त तुमकां कुरपा दिता ती कुरपा तुमी एकामेका दिता लग्नाचो सक्रामेंत गोवान बायलेक बायलेन गोवाक एकामेका तुमी सक्रामेंत दिवचो आमी पाद्र्या साक्ष मात्र तुम्ही काजरी बेसाची तुम्ही लग्नाची म्हणयरी तुम्ही एकामेका सक्रामेंत दितात आणि तो सक्रामेंत ती कृपा तुमकां सुखांती दुखांती पिडेंती भलायकेंती सोसून व्हरूंक त्याग करूंक कस सोसूंक सगळी ती कृपा तुमकां सांग दिता आणि तुमची जिणी भाग्यवंत करता देखून तुमच्या हातांत आसा सक्रामेंत दुसरें तुमच्या हातांत आतां लग्नाचो सक्रामेंत शाश्वीत देखून देवाचे योजन दादल्यान आनी स्त्रियेन सांगाता हेजें म्हणलें जेजून एक सक्रामेंतान उबारलो जेजून कितें म्हळें जें देवान जोडी केलां तें मनशान मोडी नाये देखून तुमी एक सोल्लो करतात इंग्लिशान म्हणटा ताका कवनेंट कॉन्ट्रॅक्ट न्ही कॉन्ट्रॅक्ट टर्म्स अँड कंडिशन्स ती आखेर जालें बट कवनेंट फॉर एवर सासनाच्या सासनाक केदोळ पर्यंत बरें जाता पळय ते दोळ पर्यंत रावचें तें चिंता म्हणा बरें जायना जाल्यार रावोंकूच आसा तुमच्या पप्पा मम्मीक पळया चक्कड बरेंत आसा गे तुमच्या आबा व्हडली मांयक पळया पुरो बरेंत आसा गे तुमच्या वाड्यांत तुमच्या फिरकजेंत पळया बरेंत आसा गे तुम्ही इस्रायलांत जियेता तुमी तें पुरो बरेंत आसलें गोवा बैलां मदें सगळ्यांक बरेंच म्हणलें आसना तें बरें करचें कोणें
तुम्ही दोघांनी देखून तो कवनेंट म्हणलो तुम्ही तुटोंगूच ना ती कुट तुम्ही ते चल्लो तुटयलो जाल्यार तुम्ही दिल्ली भास मोडली तुम्ही दिल्ली भास मोडली जाल्यार कुटमाजीने फासळली कुटमाजीने फासळली म्हळ्यार पोवी सभा फासळली आमची पोवी सभा बांदून हाडल्यात तर कुटमाजीने हे वरवीं आता ही माडेन त्याची फिरगत म्हळ्यार काल ही गरज की माडेन त्याची फिरगत म्हळ्यार पुरा कुटुंबा आमी बरो उप्पिनांगाडी फिरगजेची उप्पिनांगाडची फिरगत म्हळ्यार पुरा उप्पिनांगाडची कुटुंबा तर ते कुटुंबांत नांत फिरगत कशी जावची देखून कुटुंब एक शाश्वत उरोजे ते परमनंट उरोजे ते तुटयलें जाल्यार पवित्र बत्त फासळ्ळें बरी जालें हो दुसरो संदेश तुमच्या हातांनी आसा तिसरी संगत मोग तुम्ही आनी इल्ल्या वेळान हात दिवन म्हणटल्यात सुखांत तशें दुखांत पिडेन तशें भलायकेन तुजो मोग करतलो मोग करतली दादल्याक आनी स्त्रियेक सांगाता दवरची एक संगत मोग लग्नाची येताना मोग तो भायर काड उरलें पुराय रितेंत देखून हो मोग म्हणलो वस्तूंनी ना भांगारांत येना पयशांनी येना व्हडल्या घरांत येना मोग म्हणलो सोसून वरच्यांत पळया तुमच्या पापा मामी परतून येवटी कितलें ती सोंसतात कितलें ती रडतात आमच्या पाद्र्या बांजाक डब्बल कश्टांची न्ही तांची एकामेका आयकचे एकामेका सुदासीचे एकामेका दोळे दांपीचे एकामेका खाण दांपीचे एकामेका आयकोण आयकणातले बरी करीचे कितले कश्ट एका जिवा सदा शिवा म्हणटात पण दोगांनी सांगता जियोवचें तितलें सुलामणी कश्टांचें देखून साम पावलां कोरिंदकारां बरयलें पत्र अध्याय 13 आज तुमी घरा पावुल्ल्यांत कोरिंदकारां बरयलें पयलें पत्र दोगांनी मग्नाची मनशां अध्याय 13 काडा ते मोग मोग म्हणलो शब्द आसा मोग म्हणल्या कडेन तुमचें नांव घाला आनी मोग कितें करता तें तुमकां वाचूंक मेळटलें आनी चवथें तुमच्या हातांनी आतां विश्वासीपण तुमी आतां मुदी घालतना म्हणटल्यात ही मुदी कष्ट काडून वावट काडून केल्ली मुदी तशी उतरां आमतें ही मुदी म्हज्या मोगाची आनी विश्वासीपणाची खुणां गुर्त म्हूण हांव तुका दितां त्या मुदयेन कितें आसा कितलीं पावंडां भांगर आसा कोणीय सरना ती वज्राची की भांगराची कोणीय सरना ती मुदी जाल्यार पुरो पूण त्या मुदयेंत आतां विश्वासीपण काजरी जिनियेंत विश्वासीपण म्हणलें मोलादीक दिरवें एका रुखडाक कशे वेळी वाळी भितर रिकल्यार सगळें रुखड कुंभ जाता कुटुंबाची न्ही तशें गोवा भायले मदें तिसरी व्यक्ती आयली अविश्वासी पण भितर रिकलें वाळय गेल्ल्या बरी वाळय भितर गेली जाल्यार सगळें खावन सोडटा तुमच्या लग्नाची न्ही तिसरी व्यक्ती येनूच म्हणल्या खातीर तुमच्या बोटान आज तुमी रसपेरा वेळार घालची मोदी परमनंट उरजे आनी एकल्याचो गोव सोबी दिसताना आनी एकल्याची बायल सोबी दिसताना ती मुदी पळयची ही मुदी घालतना कितें म्हणलें हांवें तुका मात्र विश्वास रावतलो तुका मात्र विश्वास रावतली आमच्या मलगड्यांची कुटुंबां पळया तुमच्या आतां आबा आवडली मागीर मलगड्यांची कुटुंबां पळया इतले कश्ट आयले रे विश्वास म्हूण सांडूना ती दादल्याक स्त्री एकामेका विश्वासीत रावली ती ते घट्ट उरलां कुटुंब आनी पंचवें आसा हे हात मागण्याचे मागण्याक जोडलेले 2 हात संवसारांतली पुरा मिलिटरी गेल्यारय पावना खंय पळया की सो पावरफूल मागण्याचे 2 हात तुमच्या कुटुंबा जिण्याचे बुन्याद जावं दी पोरण्या सोल्यांत सारा आनी तो बी आसा तें लग्न तुमी वाचलां आसतलें साराक पयलें 7 लग्नां जाल्लीं 7 लग्न कश्टांचें जालें पूण 8वें लग्न करच्या पयलें ती न्हिदोंगेच्या पयलें तांणी मागणें केलें त्या मागण्याच्या बोलान तांकां दोसच्या देवचाराक तांणी धांवडायलें तांचें शाश्वीत काजर उरलें जेसन आनी मालिटा असले 2 हात ते सक्रामेंताचे ते शाश्वत ते मोगान भरलेले ते विश्वासपणान भरलेले ते मागण्याचे हात तुमच्या जिणेच्या लांबायक सांगतात आसूं दीत कश्ट काडून दीत जोरोवन दीत आनी 10 वर्सांनी 15 वर्सांनी तुमी एकामेकाचे हात पळयतना ते गट रुखा बरी पत्राच्या कुडक्या बरी जाल्या जाल्यार संतोष पावा एकामेका खातीर ते जरयल्ले हात देव भाग्यवंत करून दी तुमची लग्नाजिनी नंदन करून दी फुलांनी फळांनी सोबोवन दी आनी तेजो जंत पवित्र काळीस आनी आमची अहंकार सायबीन तुमच्या कुटुंबांत रावून तुमची जिणी भाग्यवंत करून दी म्हणून आमी मागता मोगाच्या इश्टानो पवित्र सभेच्या आणि हांगा जमलेले परजेमकार सर्वेस्परान तुमच्या मोगान आपली मोर मार नतीर करच्याक तुम्ही ह्या देव मंदिरांत आयल्यात
ह्या तुमच्या मोगार क्रिस्त भरपूर आपलो आशीर्वाद घालता. पवित्र स्नानांत ताणें तुमकां पवित्र केल्यांत आनी आतां एकामेकाक मरा पर्यंत विश्वासी रावूंक आनी लग्नाचे हेर सगळे कायदे पाळूंक ह्या खेरीत संस्कारान तो तुमकां देण्यांनी भरता आनी घटाय दिता. ह्या पासत तुमचें मन समजून घेवच्याक पवित्र सभे हुजेर हांव तुमकां विचारतां. जेसन आनी मलिटा कोणेंच बळ करिनासतना पूण आपकुशेन आनी सगळ्या मनान लग्न जावंक तुमी हांगा आयल्यात. वय हांव आयलां. वय हांव आयल्या. तुमच्या लग्नाच्या सगळ्या जिवितांत एकामेकाचो मोग करूंक आनी एकामेकाक मानान लेखूंक तुमी तयार आसात. वय हांव तयार आसा. वय हांव तयार आसा. देवाच्या हातांतलीं कशीं भुरगीं बाळां मोगान घेवंक आनी क्रिस्ताच्या आनी ताचे पवित्र सभेच्या नियमा प्रमाणे तांकां लणवड करूंक तुमी तयार आसात. वय हांव तयार आसा. वय हांव तयार आसा. लग्नाचो एकवट जोडूंक तुमची खुशी देखून एकामेकाचो उजवो हात धरात आनी देवा मुखार आनी ताचे पवित्र सभे हुजेर तुमची कबलात उच्चारात. हांव जेसन तुका मलिटाक म्हजी पतीन म्हूण घेता. सुखान तशें दुखान पिडेन तशें भलायकेन तुका विश्वासी रावतलो आनी सगळ्या म्हज्या जिवितांत तुजो मोग करतलो आनी तुका मनान लेखतलो म्हूण भास दिता. हांव मलिटा तुका जेसनाक म्हजो पती म्हूण घेता. सुखान तशें दुखान पिडेन तशें भलायकेन तुका विश्वासी रावतली आनी सगळ्या म्हज्या जिवितांत तुजो मोग करतली आनी तुका मनान लेखतली म्हणून भास दिता. तुमी पवित्र सभे हुजेर एकामेकाक दिल्या ती कबलात सर्वेस्पर आपल्या दयाळपणान तीर करूं आनी तुमकां आपल्या आशिर्वादान भरूं. जें देवान जोडिलां तें मनशान मोडूं नये. ह्यो मुदयो तुमच्या मोगाची आनी विश्वासाची खुणामण तुमी एकामेकाक दिवंक वेतात. तांचेर सर्वेस्पर आपलो आशिर्वाद घालूं. मलिटा म्हज्या मोगाची आनी विश्वासपणाची खुणामण ही मुदी हांव तुका दिता. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे. जेसन म्हज्या मोगाची आनी विश्वासपणाची खुणामण ही मुदी तुका दिता. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. मोगाल भाव भयणीनो, आयच्या ह्या बागे दिसा सर्वेस्परा देवान जेसनाक आनी मलिटाक लग्नाच्या संस्कारांत एक केला आनी पती आनी पत्नी जावन जियोवच्याक ताणें आपल्या कुरपेन भरला. देवाचो आदार तांच्या लग्न जिवितांत गरजेचो तो तांचे पसोत आतां आमी मागया. बावर्त्यांची प्रार्थना. तुमची जबाब दयाळ बाप्पा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक. दयाळ बाबा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक. आमच्या पाप साहेबाक बिस्प साहेबाक आनी अख्ख्या संवसारार शिंपडलेले क्रिस्तांव परजेक दिसान दीस अदीक मोगान आनी भाग्यवानपणान वाडय म्हूण देवा लागीं मागुया. दयाळ बाबा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक. ह्या लग्नान एकवटलेल्या जेसन आनी मलिटा हांचेर कानानाग्रजच्या लग्नान पवित्र केल्लेल्यान आशिर्वाद घालून तांची काळजां निर्मळ आनी दयाळ मोगाच्या तुटनातल्या गांठीन ते बांदू म्हूण देवा लागून मागुया. तांच्या भुरग्यां उद्देशी तांचेर आशिर्वाद पडो म्हूण आनी आपल्या भुरग्यां बाळाचो मोग करतेली तोच मोग तांकां 100 पाटी मेळो म्हूण देवा लागीं मागुया. क्रिस्ताच्या सवकासाई सदांकाल तांच्या काळजांनी आनी तांच्या कुटुंबांत बरो म्हूण देवा लागीं मागुया. सगळे क्रिस्ती कुटुंब बावार्थाची मागण्याची आनी आपणाक विसरून पेल्याचो मोग करतेली परजळी देख जावं म्हूण देवा लागीं मागुया. आमच्या वैयक्तीक गरजांक आमी मागता आसतना आमच्या पवित्र सभेक
बरो भगेवन पापा फावो जावच्याकी आमी मागया. सर्गींच्या आमच्या मोगाळ बापा जेसन आनी मलिटा एक देणे जावन आमकां तशेंच पवित्र सभेक तुवें फावो केल्ल्या खातीर आमी तुका अर्घ दिता. तुज्या मोगान तांकां तूं सांबाळ. लग्न जिवितांत जे कितें ती आशेतात तें सक्कल तुज्या उदारपणान फावो कर. ह्या दोनी कुटुंबाचेर तुजो आशिर्वाद घाल हें आमी मागता तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या मारिफात. आमीन. स्वीकार कर बापा वायदाकाचो हाडनायल्या स्वीकार कर बापा आमकां सास पेटयता स्वीकार कर बापा जीवन दयाळ मोगाळ बापा स्वीकार कर काळी मोगाची उतापचे कृपेची दैविक देणी सर्गीची स्वीकार कर काळी मोगाची उतापचे कृपेची दैविक देणी सर्गीची सर्वच आमची आज अर्पिता जीव समर्पिता माया मोगाची. म्हज्या भाव भयणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाकरी मेळ्ळें आमच्या नेक्या पवित्र सभेचा आदावाक सर्वेस्वर मानून घे. भोव कनवल्या बापा कलत्या दुलोप शैलीक तुज्या भोव मोगाळ पुताक निश्चुरायन आमी कुर्सा मारलो पूण ताणें मोगाक आपणाक मारूंक दिलो आनी देखून तुवें ताका महिमेन पुना जिवन केलोय. मरा पर्यंत ताणें दाखयल्ल्या मोगाचो यज्ञ आमी तुका भक्तीन समर्पिता आनी ताचे बराबर आमकांय मोगाची जिवी बली कर म्हण मागता. ह्या जोड्याकी आमच्या सभे तुका आमी भेटोवन दिता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्प तुमचे सोबे आसूं तुमचे सोबे आसूं आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व कार्य आमी तुका वाकणूंक फावो हो कायदो नितेसो आनी आमच्या फायद्याचो पूण करून ह्या उत्तम काळार तुज्या महिमेची कीर्ती आनी वाखणी वर्त्या दाबाजान आमी करची. कित्याक जेजू जालो आमची पासकांची बली आमचे खातीर तो आपले अर्पण करीत आसा. तोच आमचो शरती जावन तुजे मुखार सदांच आमची राखण करता. एकदम बली जावन मारलेलो आनी तो मरना पूण ससनाक आसा जिवो देखून पास्काच्या संतोषाच्या नादार उल्हासता सगळो संसार आनी सर्गीचे सदाळबाळ निरंतरी गायतात तुझे मुखार. दरबारांचो सर्वेस्प तूं
सगळी दुखाचे सर्वेस्वराचे नावी एका काकाचे सगळी दुखाचे सगळी दुखाचे बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची सर तुज्या पवित्रत्म्या धाडून देणी पवित्र कर्म आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कस मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पूची तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेश घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्तची काल्स नव्या आनी ससणी कराचें रगत पातकांचे बक्षणे मेलच्याक तुमचे पसत आनी सुमेश मनशां पसत ते वारोवतलें हें म्हज्या उडासाक करात Babarta so good purgatuya Sumya Jesu तुझे मरण आम्ही समारंभता तुझे पुनर्जीवन पण आम्ही प्रगटा तुझ्या येण्या सौम्या जेजू आम्ही अद्रेकता बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उडास करता आनी हो जिवीत असो उंडो आनी सलमणची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावुकलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा सुमेस्तांक तुज्या पवित्रात्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता सर्वेश्वराच्या प्रतिमेचेर विस्तारले तुजे पवित्र सभेचो उडास कर पीठ पावल आमच्या गोळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गां बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय पुनर्जीवनपणाचो भरोसो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भाव भयणींची काकुळट कर तांकां आनी तुजे इश्टगतीन मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर आमा सुमेस्तांची दया कर म्हणून आमी मागता ओंकार मरिये देवाचे माये संगती भाग्यवंत जुजे तिचो पती भाग्यवंत धर्मदोता आनी सरकळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगता त्याच जेजू थंय पवित्रात्म्याच्या एकपणान सर्वोद्वेदार बापा सर्वंदनाने वैभव तुका ससनाच्या ससनांक आमेन आमच्या सर्वंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलें तें प्रार्थन आतां आमी सक्कट दीर्घेवन म्हणुया आमच्या बापा सर्गेच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी सर्गांत जाता तशीच संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळ्यान पळोवन दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार मोगाळ भाव भयणीनो लग्न संस्कारांत एक जाल्ल्या जेसन आनी मालिटा पसत पवित्र सभेचे एक आशिर्वादाचे मागणें आसा ह्या मागण्या पसत तांणी दिमी घालची आनी ह्या जाके मागणें तांचे पसत भेटयत आसतना आमी सुमेस्तांनी माऊनपणी ह्या जोड्या पसत मागचे पवित्र बापा मनशाक तुज्या सारक्या सो रसताना तुवें दादलो आनी बायल करून तांकां रचली
दादल्यान आनी बायलेन कुडीन आनी काळजान एक जावन तुवें दिल्लें काम संवसारांत पंथाक पावोवचें म्हूण तुवें थारायलें. देवा तुज्या मोगाची येवजण कळीत करून तुवें तुज्या परजे कडेन केल्ल्या कराराचो उपकार पती पत्नीच्या मोगांत दाखोवन दिलोय आनी क्रिस्ती संस्कार स्थापसो वेळ पावतस तसो भावार्थ्याचो लग्ना संबंध जेजू आनी पवी सभे मदें जोडलेल्या लग्ना संबंधाचो रूपकार जावचो म्हूण तुवें थारायलें. तर जेसन आनी मेलिटा तुज्या भुरग्यांचेर माया मोगान तुजो हात दवर म्हूण आमी मागता. बापा लग्न संस्काराच्या संबंधांत आस्ती भितर सरतात तर तुज्या मोगाची देणी ती एकामेकाक दिवं आनी एका मनाची आनी एका काळजाची जावन तुमचो तांचे मदें आसाय म्हूण ती एकामेकाक दाखोव. आपूण बांदून हाडटात तें कुटुंब मिनतीन ती सांबाळूं आनी शुभ वर्तमानाच्या शिकवणे प्रमाणे आपल्या भुरग्यां बाळांक ल्हान व्हड करून तुज्या सर्गींच्या कुटुंबाचे संदेश जावंक ती तांकां तयार करूं. ह्या तुज्या दुवे मेलिटाक तुज्या सुबाम देण्या आनी बर पत्नीचे आनी आवयचे आपले कायदे पाळून आपल्या कुटुंबाक आपल्या निर्मोळ मोगाच्या उर्बेन ती सांबाळूं आनी आपल्या सुगुणांनी तें सोबूं. ह्याय तुज्या पुता जेसनाचे तुजो सर्गींचो आशिर्वाद घाल. विश्वासी पती तो जावं आनी कोरो बापय कसो आपल्या भुरग्यांची तो जतन घेवं. मोगाळ बापा तुजे मुखार लग्न संस्कारांत एक जावन तुज्या पवित्र जेवणांत वांटो घेवंक ही तुजीं भुरगीं अत्रेकतात. तशेंच ती एक दीस सर्गींच्या सुखान एकपणांत वांटो घेवंक पावो. क्रिस्ता आमच्या सोम्या मरीपात. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दमदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजें समाधान तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचे दीस घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुजी येता आनी राज वर्सयताय ससनाच्या ससनाक. सोम्याचे शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसूं. माये मोगोसोन एकवटाचो गुर्त जावन एकामेकाक आमी शांती दिवया. देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटले आमची काकूत देवाचे शेळी संसाराचे पाप काडटले आमची काकूत देवाचे शेळी संसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. हो जावन आसा सोमी जेजू क्रिस्त आमचो सोडवणदार. आयच्या ह्या बागी दिसा जेसनाक आनी मलिटाक लग्नाच्या संस्कारांत एक केल्लो आपल्या मोगान जियोंक तांकां आपोवणें दिल्लो. हिस्ती देवाची शळी संवसाराचे पाप करता ती ह्या शळेच्या जेवणाक आपोवणें मेळिल्ली आमी सर्व सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना पूण तुज्या उतरांक म्हाका भलायकी मेळटली. सोमिया येण्या तुझ्या दुनिया जीविता कानुड्या रूपा दी तू मोगाळ सोमिया रागून रावला सोमिया येण्या तुझ्या दुनिया जीविता कानुड्या रूपा दी तू मोगाळ सोमिया
जावं मोगान येवं जिवीत म्हाका दिता गुरबे जरी बोलता जिवीत सुफळ करता रागो रावलाचो मिया येण्याक तुझ्या दुनिया जिवीताका पुण्या रूपा दितू मोगाळ सोमिया प्रार्थुया सर्गीच्या बापा जेसन आनी मालिटाच्या पुताच्या निदवेच्या लग्नाच्या दिसा संतोषान तुझ्या जेवणांत आमी वांटो घेतला ह्या दोन्ही देण्या पासून तुका दिन वाचून विश्वासान आमी तुज्या लागीं मागता लग्न संस्काराक एक चलनी ही आमची भाव आनी भयण सदां तुका एकवटलेली रावो आनी आपल्या लग्ना बेसांतल्यान तुजें नांव आनी तुजो मोग मनशा कुळाक कळीत करूं जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं सर्वेस्व तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं तकली बघून देवाचो आशिर्वाद घेया सर पदवेदार देव बाप आपल्या संतोषान तुमकां बरो आनी तुमची भुरगीं बळां तुमचें इनाम जावंक निर्मूळ देवाचो एकलो स्पूत सुखान तशें दुखान तुमची खाकूळ करूं आनी तुमकां आदार दिवं देवाचो पवित्र आत्मो तुमची काळजां आपल्या प्रिती मोगान सदांच भरूं आनी हांगा एकठांय जाल्यार तूं मातसो मेस्तांचेर सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो आपलो आशिर्वाद घालूं वचून येयात क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा बसात थोड्या दिसा आदीं व्हंकल न्हवरो जेसन आनी बनिता म्हाका भेटोवंक आयिल्लीं दोगांय उप्पी नांगाड्याची एका स्वाड्याची म्हणाली आनी कितले आज आसा म्हणटना या आज आसा सोडून तितलो संको म्हाका अजाप जालें कशें साध्य गी म्हणून म्हाका विचारूंक पडलो पूण तें साध्य आसा म्हणल्यार आज म्हाका रुजू जालां इतलें जायन तुमच्या मोगाचे पदरे आबू तुमचे थोडे सैरे अभिमानी आनी तुमी खंडी जावन तांचे सगळे इश्टगतींत आसात आयल्यात म्हणटा आमकां माडीन त्या फिरगेजेक आमचे फिरगेज चड ल्हान म्हूण चिंता तरी पूण आमकां एक गौरव तशें हांव लेखता पयल्यान पयलें तुमकां उलसूच्या पयलें आमच्या पदराबांक हांव धन्यवाद म्हणटा भोव पयसतावन ते आयल्यात आयतार असो दीस जायते इतर कार्यक्रमां आसतात आमच्या फिरगेजेन सकाळीं 1000 जालें पयलो कुमगार आसलो आतां पयल्या कुमगाराची संभ्रम तांच्या घरांनी हॉलांनी चलचे आसात आनी तशें म्हणटा तांकां जायतो राट्यावळी आसात आनी तुमच्या खातीर वावणकाण आयिल्ल्यात पळयतना म्हाकाय व्हडतो अभिमान भोगता समेस्त पदराबांक तुमचे नांवी व्हंकल न्हवरो आनी तुमच्या सैरा देण्याच्या नांवी हांव धन्यवाद म्हणटा डू गॉड थँक्यू फादर्स आनी गॉड ब्लेस यू आनी व्हंकल न्हवरो जेसन आनी बनिता हांगासर आसले ह्या जगांच्या नांवी तुमची मोगाची माय बाप भाऊ भयणी सैरी देरी सगळां आसात तुमकां हांव सुभाशे पाठयतां बेसांवां वयर बेसांवां तुमकां मेळटात पूण बेसांवां जोडलें तितली पावनान म्हणलें आमकां कळीत आसा निरंतरी आमच्या मागण्यो सफळ जावं देवताचे आशिर्वादान तुमचेर वतीत आसूं आनी त्या बेसांवान आमच्या मागण्यो सफळ जावं तुमचें लग्न जिवीत कुटुंबा जिवीत सफळ आनी नंदन जावं गॉड ब्लेस यू हांगासर हे मिसाचें बलिदान भेटोवन आयच्या व्हंकल न्हवऱ्या खातीर मागोवंक अवकाश करून दिल्या हांगाचे बिगार मानालीक बाप स्टॅनी गोवियस सर व्याजाकांच्या नांवी तांचो हांव मनपूर्वक उपकार भोवता आनी देव बरें करूं म्हणटा परत आमच्या सर व्याजाकांच्या नांवी तुमकां अभिनंदन उल्हास कॉंग्रॅच्युलेशन्स अँड गॉड ब्लेस यू सुखान दुखान पिडेन भलायकेन रावता विश्वासी सोम्या आमी रकम सोबान शेवट पर्यान लालीन मागता भुरगीं तुजी विश्वास पडान पड वाडो मोगाची जर घरांत आमच्या सोम्या सदांच निवास कर मोगान आमकां
वाळू कुर्बेची जर जीव समर्पण देरान आमकां भर विश्वासपणान भर वाळू मोगाची जर घरांत आमच्या सोम्या सदांच निवास कर मोगान आमकां भर वाळू कुर्बेची जर जीव समर्पण देरान आमकां भर मोगाळ पुत्रा सोवे अंगवाय मोरी आशीर्वादी आमकां जेजू बळ्या आनी कलत्या काळजाच्या मरयेच्या दुलबी काळजा जेजूच्या भोव पवित्र काळजा बेगीन गुरसाचे तुवें निवडणूक काम सेवा आमच्या दुसऱ्यांतले बापाचे पुत्राचे पवित्र आत्म्याचे नामे आमेन. सदांच आशेन आमी रावताली This forever गायचो तशीच देवा लागी मागताली एकवट जावंक आमचो